Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. Technical education खात्यान जीसीईटीचो निकाल जाहीर केलो. I'll just read the toppers' names in physics. Adip Siddharth Sinai Konkalikar. Second number, Atharva Vijay Naik. Third ranker, Warren Beneficio Tavares. Fourth ranker, Palash Dwarkanath Pai Angle. Fifth ranker, Shreyas Pankaj Chauhan, and sixth ranker, Vaishnavi Yuvraj Potekar. In chemistry, top fives are: first, Atharva Vijay Naik; second one, Aryan Siddhesh Sinai Kakodkar; third, Sudhin Kaushal; fourth, Nandini Siddhesh Rangnekar; fifth, Adip Siddharth Sinai Konkalekar; sixth, Palash Dwarkanath Pai Angle, and seventh, Vishwesh Vasudev Sawant. Maths topper, now these seven numbers are coming just because of they have scored equal marks. So maths top 5: first, Himanshi Ninad Desai; second one, Shreyas Pankaj Chauhan; third one, Warren Beneficio Tavares; fourth, Palash Dwarkanath Pai Angle, and fifth, Adip Siddharth Sinai Konkalekar. फुडल्या वर्सा सावन जीसीईटी बंद, फक्त जेईई आसतली. ही लास्ट जी सेट आसतली, कारण गव्हर्मेंटान असो डिसिजन घेतला की दर वर्साक भुरग्यांक मल्टिपल एग्जामी दिवची पडटा, कारण तो जेईई दिता प्रत्येक भुरगो जो जी सेट आन्सर करता तो, आणीक आयआयटी सारक्याक जो प्रवेश घेवपाक सोदता तो जेईई मेन्सा बरोबर जेईई एडवान्सय दिता. सो ही तिसरी आनी एग्जाम ताका एडिशनल पडची न्ही म्हण जेईई मेन्साच्याच जो रिजल्ट तयार जातलो त्या अनुशंगान डिरेक्टरेट ऑफ टॅक्निकल एज्युकेशन मुखाल्ल्या गोंयच्या इंजिनियरींग कॉलेजाक बी आनी फार्मासी कॉलेजीक एडमिशन प्रोसेस करतले. प्रुडंटान जीसीईटी टॉप केल्ल्या भुरग्यांक गांठले. सो हांवें अकरावेन आर्यन्स जॉयन केल्ले. तेन्नाच्यानूच आमी आयआयटी जेई ताजे शिकपाचें सुरू केल्लें. तातूंत जी सीईटीचेय कवर जाता. मदीं मदीं दिसान 5-6 वरां एक ऑन एवरेज शिकून, अशें प्रॅक्टीस करीत करीत तें मागीर संवय जाता आनी मागीर अशें हार्डवर्क करून रिजल्ट मेळटा. चड करून टिचरींनी खूब केलां म्हजें. तांणी सारकें शिकयल्लें, घेवन बशिल्लीं आनी पेरंट्सांनी, आवय बापूयन खूब हेल्प केल्लें, कितेंय जाय आशिल्लें तेन्ना बी. सो एज अ मदर म्हणून तुमचो कितें रिस्पॉन्स आसलो? व्हेरी हॅपी आनी I have seen him, तो बरो खूब काम करता, एफर्ट्स खूब घालता आनी I think that is the success आनी that level of studies. कितलें हांव ताका तशें स्टडीजान हेल्प करूं ना काय, पूण बाकीचें कितें ताका जाय जाल्यार डेफिनेटली. सो स्वताचो अभ्यास तो स्वता करतालो? हय, स्वताचो अभ्यास स्वता करतालो. आर्यनान ताका डॉक्टर प्रभुदेसाय सरान, पी डी सरान खूब हेल्प केला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी ओमकार फळारी.